आनी देवळाक तेकोन म्हाजें घर आसा आनी हांव म्हाजी गाडी थंय देवळाक तेकोन लायता म्हाज्या घरा समोर. मातसोसो वारो येयलो आनी एक झाड 2 खांबे वांगडा त्या वाऱ्या वांगडा पडले आनी एक खांबो जो आसा तो म्हाज्या गाडयेर पडलो आनी डॅमेज जाल्या. मागीर सगळ्यो ज्यो हें आसा इलेक्ट्रिसिटी जी लायन आसा ती क्लियर करपाक जाय आनी लोकांनी तेका सपोर्ट करपाक जाय, नाल्यार परत परत नुकसान जायत रावता, सरकारचें बी जाता लोकांचें बी जाता. खरें एक गोश्ट अशी सांगून दिसता की झाडां जी आसा इलेक्ट्रीक हेका आमी पळयली जाल्यार खूब झाडां आसा. हांगा फाटल्यानूय एक व्हडलें झाड आसा, ती जे लायनी कडेन आसा ती ट्रीम करून तरी गव्हर्मेंटान घेवची. म्हणजे गव्हर्मेंट हें करताच पण तेंचे सगळ्याक लक्ष पावना. त्या खातीर हांवूय रिक्वेस्ट करता, हांगासर आनिकूय झाड एक आसा तें समज ट्रीम केल्लें, तेजो सुद्दां आमकां हें जांबळ आसा ती असली झाडां हाडची न्हू पण ती ट्रीम करून तरी घेवची, जेणे करून आमकां ते फुडें बारीक खांदी येवन तेंची जी फळां आसा ती खावंक मेळटली. एकदां जाता कितें अशें की असले इन्सिडेंट जाले की मागीर आमी कांय पळयना, ती मुळां सकट हाडटा. तेज्यान परस आमी ती पयलींच प्रिकॉशन्स घेवन ट्रीम करीत जाल्यार म्हाका तरी दिसता की ही झाडांय बरी उरतलीं आनी कोणाक कांय हानी जावची ना.